जे तरी ह्या कारोपूर गांवांत येदो व्हडलो लोदाचो प्रोजेक्ट येता आनी एक गांवाचो लोक सगळो उठला हो प्रोजेक्ट बंद करपाक. तेच भाशेन आमचे कामुर्लेन 3 वर्सां पयलीं एक प्रोजेक्ट येतालो इस्प्रावा प्रोजेक्ट म्हणून. थिचोर सगळो गांवचो लोक भायर सरलेलो तो प्रोजेक्ट बंद उडोवपाक म्हणून. कित्याक असले प्रोजेक्ट येत जाल्यार गांवच्या लोकांक कांयच फायदो कांयच जायना येदे व्हडल्या प्रोजेक्टाक लागून. तर खरें म्हणल्यार आमी हे पॉलिटिशनांक आनी हे सरपंच हे वॉर्ड मेंबरांक आमी कित्याक इलेक्ट केल्यात हे गांवच्या लोकांक फायदो करपाक. म्हणल्यार हे गांवच्या लोकांक हांव म्हणिना सगळे वॉर्ड मेंबर आनी पंच थोडे बरे आसतात, पूण थोडे जे गांवचे मेजॉरिटी जे गांवच्या वांगडा ना तेकाच लागून हे सगळे प्रोजेक्ट पास जातात. जावं ते TCPन जावं ते पंचायत लेवलीर सगळे हेंचे हँड इन ग्लाव्स आहा म्हणून हे पास जातात. तर हे आतां गांवचे लोक सगळे भायर सरल्यात आनी सरकार म्हणटा नारी शक्ती. हीच ती नारी शक्ती. येदे व्हडले कॅज्यू फेस्टिवल म्हणून केले तेंच्यांनी पणजे. म्हणल्यार थिचोर एका सायडीक तुमी काजूची झाडां मारतात, गांवच्या लोकांक एम्पावरमेंट करिना आनी थिचोर व्हडले फेस्टिवलां करतात. आनी जेन्ना आमचे रिपोर्टर विचारतात तेंकां तोंड बंद करून तुमी ते धांवतात थिचोर. म्हणल्यार तेंकां आन्सर ना. तर हांव मागता हे सगळे लोक जे जमल्यात आनी आख्खे गोंयचो लोक एक्चुली आतां भायर सरोंक जाय आनी खरें एकवटान ह्या सरकाराक हो लढो जो आहा जो आनीक स्ट्रॉंग करपाक. हांवें पळयलां खूब जाण येयल्ले हांगा फेलिगोम्स येयल्लो, खूब जाण येयल्ले हे प्रोटेस्टाक हें दिवपाक तेंको दिवपाक. म्हटल्यार सरकार आमचो गांवच्या लोकांचें आयकना. हें कित्याक हो व्हडलो क्वेश्चन. हांकां आमी निवडून हाडलेले आहात, हे आमचे वांगडा नात. सगळे गांवच्या लोकांक रस्त्यार हाडला ते हांकां आयज कितले दीस जाले आतां 25 दीस तरी जाले आसतले. 22-23 दीस जाले आनी सरकाराचे खरे कान बंद जाल्यात. कित्याक सरकार ह्या एक तरी मिनिस्टर येयल्लो गांवच्या लोकांशीन आतां हे सगळे वोटर तेंचे येयल्लो हांगाशीन विचारपाक तुमचे कितें हें आहा ग्रिवियन्सीस आहा ना. तर सगळ्यांनी अशेंच एकवटान ह्या लोदा प्रोजेक्ट जो आहा तो भायर मारपाक जावं कितें जावं आमी सगळे लोक हेंच्या सपोर्टाक येवपाक तयार आहात. आनी तुमी खरे एकवटान जे तुमकां हांव खूब रिस्पेक्ट दिता तुमकां. तुमी इतले आमच्या सगळे गांवचे लोक हो उठलेलो जाल्यार एकूय प्रोजेक्ट येवचो ना आसलो गांवांत. म्हणल्यार अशें जर ते एकवटान आनी स्ट्रॉंग रावात तुमी हो लोदाचो प्रोजेक्ट ताका बंद करून वयचो पडटलो तांकां. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक.